बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सोम्यान आमकां एक नवो दीस फावो केला आनी ह्या नव्या दिसा सोम्याच्या हजारपणांत हो वेळ करसूंक ताणें आमकां वर्तें भाग दिला. बोपे सक्रामेंतांत आमचो सोमी आमच्या बसत हजर जाता आसतना ताचें हजारपण आमी वळखून घेवया, ताका नमान करया, ताका अर्घा दिवन आमी वाखाणया, गावन गीत देवा बापाक आराधन करया. जेजू सोम्याक नमान करया, पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. गायनाच्या बुकांत गीत संको K4 पान संको 140 आनी 9 पेज 149 K4. वा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमान करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमान करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया, पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. हालेलुया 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 हालेलुया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव आमी गावया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, त्रिएक देवाचो मोग आमी करया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवाचो मोग करया, त्रिएक देवाचो मोग करया. मोगाळा बापा, तुका नमान ह्या वेळार आमी करता. सोम्या जेजू तुका होगळाप आमी दिता. पवित्र आत्म्या तुजी स्तुती गावन तुका आमी वाखाणता. त्रिएक देवा तुका अर्घां दिवन तुजी महिमा आमी वर्णिता. अब्बा बापा नमान तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. आबा बापा नमान तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवाक अर्घामी दिव्या, त्रिएक देवा कर्गामी दिव्या.
मगाच्या भावनो भयणीनो, इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 40:4 हांगासर देव आम्हा सर्वांक एक वर्ती बसवणी दिता. सरस्वती म्हणटा, जाकोबा म्हज्या सेवका, हांवें वेंचून काडलेला इस्रायेला आयक. सरस्परान तुका रचला, आवयच्या गर्भांत तुका आकारला, आनी तो तुका आधार दिता. आमकां रचल्लो आमचो देव, आवयच्या गर्भांत आमकां आकारलेलो आमचो देव, ताचो आधार आमकां बसयता. तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जाकोबा म्हज्या सेवका, हांवें वेंचून काडलेल्या जेशुरूना भियेनाका, कित्याक थानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ. थानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. घडीभर सोम्यान आमकां आज दिल्ली बसवणी, आमची बसवणी ती करून घेवया. सुखी भूंय आसल्या कडेन हांव उदकाची व्हाळ आसा करतलो म्हणटा सरस्वती देव. कितें सकट आमच्या जिवितांत सुखोवन गेल्लें आसा, जावं पुरो एक तराचें निरासपण आसा, एकसुरपण आसा, जावं पुरो आमच्या जिवितांत विशेष खंत बेजाराय आसा, अस्कत काय आसा, पिडा शिडा आसा. आनी ह्या वेळार आमचो देव आमकां बसयता, एक नवें पोंत तुज्या जिवितांत वासा करतलो, तुजेर आशिर्वाद हांव घालतलो. आमचे संगी रावून आमकां दिसपरते चलोवन वर्सो आमचो सोमी जावन आसा. जो आसा तोच हांव म्हणून ताणें मोइशेक सांगलें, जळत्या बोला कडेन तुजो हात धरून हांव तुका चलोवन व्हरतलो. तशें आमच्या सोम्याक ह्या वेळार आमच्या जिविताची हर एक परिस्थिती कितें आसा तें आमी समर्पण दिवया. ताणें आमचो हात धरून आमकां चलोवन व्हरच्याक आमकां समेत ताच्या हाती भेटया. आमच्या जिवितांत हर एक संगत आमच्या बऱ्याक पडाशी करची तसली सकत ताका आसा. म्हळ्यार सत वळखून घेवन आमकां ह्या वेळार सोम्याक भेटोवन घेवया गीत. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ
ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ, ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆ ಇಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ, ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
सोमी आमकां सदांच ताच्या वर्त्या मोगान खाकुलतीन सोलोवन व्हरता. ताची दया आमचे निरंतरी तो दाखयता. आमच्या जिवितांत सोम्याच्या वर्त्या मोगाचो आमी दिसभर तो अनुभव केला. आज ह्या खातीर आमी सोम्या प्रत्येक जावन अर्गां दिता. आज जल्मा दिवस आचरण करच्या भाव भयणी बसोत प्रत्येक जावन सांगता आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या हर एका बऱ्यापणाचो उडास करून आज सोम्याक आमी अर्गां दिता. जल्मा दिवस आचरण करतात लुडी चे पेरेरा मँगलोर, बाईना ब्रगांझा कॅनडा, वेरिना मेनेझीस अजेकार, जोसेफीन डिसोजा दुबय. जल्माचे उल्हास तांकां पटयत आसतना सोम्याची विस्नार आशिर्वादां तांचे सदांच आसूं दी म्हणून आज आमी मागता. तशेंच आज काजाराचो दीस आचरण करतात मेबल आनी जॉन सल्डाना मालाड, रॉक आनी आयनेट पिंटो महिम. तांच्या काजाराच्या दिसा तांकां उल्हास येता आनी तांच्या जिवितांत तांच्या कुटुंबांत सोम्याची विस्नार आशिर्वादां सदांच आसूं दी म्हणून आमी मागता. हांगासर आमी आराधना वेळार सभारांच्या तेसा बसत मागिल्लें सोम्यान आमची मागणी आयकल्यांत धराळ मोपान ताची आशिर्वादां आमकां फोव केल्यांत. ह्या खातीर सोम्याक आज आमी अर्गां दिता आसतना प्रत्येक जावन आमकां मागोवंक अर्गां दिवंक सांगलां. रिटा लुईस वामांजुरू, अलोयसिस विटा पायस थाने, तेरेस नोरोना कुवेट. ह्या आमच्या भाव भयणीच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या बरेपणा पसोत आमी अर्गां दिता आसतना आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत सोम्यान वर्ती अजापा विस्मितां केल्लीं आसात. कितें कश्ट दूख आमकां आयलें जाल्यार सोम्यान आमकां सोडूंक ना. पगार आमचो आद्दंत ताणें आमकां सोलोवन व्हेला. ह्या खातीर सोम्याक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावन भयणीनो, आयच्या नियाळाचो विशय जावन आसा मोरयेच्या त्याला दिनाचे ते अभिधान. आज आमी नियाळ करचे ते मोरी पात्रियार्कांची राणी म्हणून. पात्रियार्कांच्या राणये म्हणून आमी मोरयेक उलो मारता. आमी जाणां पात्रियार्क म्हळ्यार ताचो अर्थ जावन आसा कुळयेचो वडील. एक कुळी, एक व्हड कुटुंब ताचो वडील जावन आसा पात्रियार्क म्हणून आमी समजता सामान्य रितीन. पूण पवित्र पुस्तकांत पात्रियार्कांक एक विशेश स्थान आसा. देवान वेंचून काडिल्ले ते व्यक्ती जावन आसात. म्हणटा हांव अब्राम, इसाक, जाकोब आनी जाकोबाचे ते 12 जण हे सगळे पात्रियार्क म्हणून आमी आपयता. पवित्र पुस्तकांत तांकां तें नांव दिल्लें आसा. देवान मनशा कुळाच्या सोडवणे पासत ह्या व्यक्तींक विशेश ताच्या मांडावळीन विसरलें आनी तांकां एक व्हडतो पात्र सरोनाच्या चरित्रेन दिल्लो. आतां मोरयेक पात्रियार्काची राणी म्हणून कित्याक आमी उलयता, कित्याक तें अभिधान दिल्लें आसा. पोरण्या सोल्ल्यांत आमी समजतना आतां हांवें सांगलें हे पात्रियार्क आमकां विशयान वाचूंक मेळटा. तर नव्या सोल्ल्यांत जेजून विसरले ते 12 जण आपोस्तल पवित्र सभेची ते मिसांव ह्या 12 जणांक आपोस्तलांक जेजून दिलें. आनी ह्या 12 जाणां आपोस्तलांनी सोम्यातांक घेतिल्लें तें मिसांव ते मुंदरसून व्हेलें. आनी ह्या दिशेन आमी पळोवंक जाल्यार पोरण्या सोलांचे पात्रियार्क, नव्या सोलांचे पात्रियार्क विशेश रितीन देवान विसलेले व्यक्ती सोडवणेचे मनशा कुळाचे सोडवणे पासत. आनी हांच्या मदें मोरयेचें स्थान आमी पळोवया. मोरयेक
जशें देवान विसली जें एक स्थान मोरयेक दिलें, जें मिसांव मोरयेक फोव केलें तें कोणाकच ह्या संवसारा हेरांक लाभोंक ना. सडूनच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र भोव विशेश जावन आसा. देवान तिका एक विशेश पात्र दिल्लो आनी तें आमी वळखून घेता. पात्रियार्काचे राणये म्हणटा आसतना पात्रियार्कांक व्हरतो पात्र दिल्लो वय, पूण ताच्या की वर्त्या मापान मोरये मायेक देवान विसलें आनी सडूनच्या चरित्रेंत देवा पुताची ते आवय जावचेंच तें व्हरतें भाग फोव केलें. आमी वाचता उगडापणाच्या ग्रंथांत 12व्या वसवरांत पयल्या वळेन जोवनच्या त्या उगडापणांत दर्शनांत तो पळयता, एक स्त्री सुर्यो न्हेसिल्ली, तिच्या पांयां तळा चंद्र आनी तिच्या मुस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. हें चित्रण आमच्या मुखार आसतना एक राणयेचें चित्रण आमी समजत हांव. मुकुट, 12 नखेत्राचो मुकुट, सुर्यो न्हेसलेली ती स्त्री, पांयां तळा चंद्र, ते राणीपण व्हरतें आमी समजून घेता. आनी मोरी माई जिका देवान विशेश रितीन विंसून मिसांव दिल्लें सडवंदराक ह्या संवसाराक हाडचें आसलें तें मिसांव तिच्या मुखांतर. आनी त्या सडवंदराच्या आतां जिणयेंत ताच्या मिसांवांत संपूर्ण वांटेली जाल्ली ती. मात्र न्ही, सोम्या जेजूच्या मरना जिवंतपणा उपरांत शिसा सांगाता रावून वावुरलेली आनी पवित्र सभेंत निरंतरी अजून पर्यंत तिचो आदार दिवन आयलेली वर्ती आमची ती राणी जावन आसा. पात्रियार्क राणी म्हूण तिका म्हणटा हांव. मोरी जेजून दिल्ले मिसांव आपोस्तलांचें काम मुंदसून व्हरतेल्या पवित्र सभेच्या सर वडिलांची राणी मात्र न्ही, सर कुटुंबाच्या वडिलांची ती राणी जावन आसा. पात्रियार्क म्हणटा आसतना खाली पवित्र पुस्तकांत आमकां वचूंक मेळचे पात्रियार्का विशयान मात्र न्ही, हर एक आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांकी ती राणी म्हूण पवित्र सभा आमकां सांगता. पवित्र सभेचे वडील जावन अशे बापसाहेब, बिस्प, याजक, क्रिस्ती कुटुंबाचे वडील अख्खे पवित्र सभेची भुरगीं मोरये मायेच्या मजतीन देवाक चड आनी चड लागीं सरून देवाचे सडवण्याचें काम मुंदरून व्हरूंक आसा. तशेंच तिच्या राणीपणाक तांकां तांणी समर्पण दिवंक जाय हो उद्देश जावन आसा पवित्र सभेचो. मोरयेक पात्रियार्काची राणी म्हणून उल्लेख करता आसतना, कित्याक तिच्या राणीपणाचो अधिकार तिच्या त्या दैवीक आवयपणांत हांव वाळटा. मोरी राणी संवसारी दिसता न्ही, बगार ते दैवीक आवयपण देवाच्या पुताचे आवय जावचें तें भाग देवान तिका दिल्लें. एक व्हरतो स्थान मोरये मायेक फोव केलें, थंय हांव न्हू मोरयेचें राणीपण वाळटा. लदिनेंत आमी पात्रियार्काचे राणये म्हणून उलो करता आसतना देवान वेंचून काडलेल्या भावार्थ्यांची राणी म्हणून आमी मोरयेक मान करता. देवान वेंचून काडलेल्या सर भावार्थ्यांची राणी पात्रियार्क व्हरते भावार्थी जावन आशिल्ले सकलांची ती राणी म्हणून आमी मान करता. मात्र न्ही, आपल्या जिवितांत देवाची येवजण स्विकार करून जिणेंतल्या सर कश्ट अनवरांनी भावार्थांत थिर रावल्ल्या सर पात्रियार्कांचो उडास काण आमी अभिमान पावता. कश्ट अनवरांत आपल्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत भावार्थ थिर रावून जियेल्ले पात्रियार्क जावन आसा तांचे थंय आमी अभिमान पावता आनी तांची ती वर्ती देख आमच्या जिणेंत आमी घेता. तर आज मोरयेक पात्रियार्काच्या राणयेक आमी नमन करता आसतना पात्रियार्का बरी आमी आमच्या जिवितांत भावार्थांत सदांच थीर रावच्या खातीर कितले कश्ट दूख पिडाशिडा अनवर आमच्या जिवितांत आयल्यार धंडळ नासतना परवोस सोडी नासतना आमी मोरये मायेच्या आश्रयाकाल आदाराकाल रावून आमच्या जिविताची मेठां काडूंक आज प्रत्येक जावन आमी सोम्याचो आदार मागया. हांगासर आमकां सभार जाणांनी तांच्या गरजां पासत मागोवंक सांगलां. सभार जण विशेश रितीच्या खंत बेजारांत आसात, जिणेच्या अडचणेंत आशिल्ली सभार जण आसात, जिणे सलवणी अनुभव करून आसात, बांदपासाक वळख जाल्ले आसात. तांचो एकलो स्वामी ह्या वेळार उडास करया. सोम्याक आमी तांकां भेटोवन दिवया. प्रत्येक जावन आज आमी उडास करता. तेरेजा रेबेल्लो
बांदूर हेच्या ते सवा पासून आमी मागता तशेंच विविध तरांच्या पिढे शिरेन ते कश्ट नाशिल्ले आमच्या भाव भयणीक आमी ह्या वेळार सोम्या समर्पण दिता आमचो सोमी आमकां बरें करचो सोमी जावन आसा हर एक आमच्या गरजान पावचो तो आमचो सोमी जावन आसा त्या सोम्याक ह्या वेळार आमी उलो मारया आनी सांगया जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू तुजो आधार आमकां दी आमकां बरें कर सर्वायटा विघ्नान वराथावन आमकां निवान भावार्थान थीर दवरून आमकां सोलोन वर म्हणून सोम्याक आमी उलो मारया जेजू सोम्या जेजू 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 आधार दी सोम्या जेजू आधार दी सोम्या जेजू आधार दी सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू आमची सवते सवा आमच्या काळजाच्या त्रेक सोम्याक समर्पण दिता आसतना आमच्या कुटुंबान अंतरलेला आसर आमच्या मोगाच्याक आमी सोम्या भेटया कुटुंबाच्या सणाच्या मरणा उर्वी दुखेस जाल्ल्या आसर आमच्या भाव भयणीकी सोम्याक आमी समर्पण दिवया आज आमी उडास करता देवादीन सिस्टर एमिल्डीन बोलार तावनू नोरोन्ना आनी सल्डाना कुटुंबांत अंतरल्या पासून जो उडास करता मगो सांगला पीटर नोरोन्ना कॅनडा उडास आमी करता रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या सो ऑसवर्ल्ड आनी आयडा बिचय हांणी मागो सांगला कुटिनो कुटुंबांत अंतरल्या पासून मागो सांगला पॅट्रीक कुटिनो शकाला मागता आमी देवादीन सिल्वेस्टर आनी एमिलिया डिसोजा बिजय राहुल कॉलिन फेर्नांडीस देवादीन आलिस डिसोजा अंधेरी कुटुंबांत अंतरल्या पासून मागो सांगला थॉमस डिसोजा किराम तशेंच हेलेन पेरेरा बेंदूर मागता आमी देवादीन रायमंड एलिझाबेथ वॉल्टर स्टॅनी आनी एरिक मोंतेरो मुंबय देवादीन एलिझा डिसोजा देरेबायल म्हयन्याचो उडास आमी आज करता मनादीक बाब लॉरेन्स मेंडोन्सा वाराणसी डायसीस मागता आमी देवादीन जुलियन आनी कार्मेलीन फेर्नांडीस कारवार देवादीन आलिस आनी हेनरी डिसोजा सांता क्रूज देवादीन एलियास डिसोजा नित्यादर नगर हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या हर एक आमच्या मोगाच्याक आमी सोम्याक भेटया बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू बेसांगा सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू जेजू सोम्या जेजू
प्रवेश गीत आमी गावया दैवी गायना बुकान तावनु गीत संको ये इकरा पान संको 23 पेज 2311 दरबारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाताव काळजात दिन वाजता मुखाच्या स्पिरिता सोम्या आमकां एक पोतायला दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला बैता दरबारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजात दिन वाजता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर्वेस्पर म्हणटा म्हज्या खालजा सारको एक विश्वासी याजक हांव तुमचे समोर उब जायतलो. हांवें येवजिलां तें तो करतलो. मोगाच्या न्हू आज आमी जुआंव पावलो दुसरो आमच्याच काळार सांत जाल्लो एक महान सांत हाची परब आमी करनासांव हाचें स्मरण आमी करनासांव. साबार जाण ताका येदोळूच जुआंव पावलो दुसरो पूण श्रेश्ठ म्हणून वाखणटात. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसले प्रमाणे ताणें ह्या संवसारा पासत इगज माते पासत सगळ्या मनशा कुळा पासत जायतो वावर केलो आनी देवाची महिमा ताणें आपल्या जिवना मुखांत्र तो पापसाहेब जावन आसतना सगळ्या संवसाराक परगटली. साबार देशांक प्रयाण केल्लो हो व्यक्ती जावन आसा. 129 देशांक तो पापसाहेब जावन आसतना ताणें प्रयाण केल्लें जावन आसा. कित्या पासत देवाची महिमा जेजूची व्हडविकाय संवसाराक गाजोवच्या पासत जेजू मुखांत्र सगळ्या मनशा कुळाक सोडवून आसा. जेजूची महिमा आनी दया सगळ्या मनशा कुळाक मेळटा म्हणलें हें सत सर्वांक कळीत करच्या पासत तो संवसाराच्या देश विदेशांक पयण करून गेलो आनी ही बरी खबर ताणें परगटली. आज ताचें स्मरण आमी आचरण करता आसतना ताचे बरीच जेजूचो मोग आमी आमच्या जिवनांत पयल्या सुवातेर अणभव करन तोच मोग देवाची दया माया हेरांक परगट करूंक जाय ती कृपा देव आमकां सर्वांक फावो करून दी म्हणून मागया. आतां भावांनो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोगसाणें मागोन ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमकां समी आयती करया. काळजांत तावन दूख धरतेल्यांक बोगसाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकर. सोम्या काकुतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकुतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुतकर. सोम्या काकुतकर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तुझ्या विंसून काडलेल्या गोवळ्या मदें बागेवन तूं जुआंव पावलो दुसरो हाका तुज्या साकराक तुवें घेतलोय आनी संवसार जिखता तसल्या भावार्थांत ताका घट करून आनी ताचें काळीज तुज्या जळत्या मोगान बरोवन तुवें ताका किर्तिवंत केलोय. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकांय भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर अशें शेवट पर्यंत
विश्वासीपणी तुजी खुशी पाळून सर्गार ताच्या सांगाता तुजे महिमेंत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमेन. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. जे कितें बरें तें म्हजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्ता मासाच्या सैमांत वस्त करिना म्हूण हांव जाणा. कित्याक बरें करया म्हूण म्हजें तें आत्रेक आसल्यार खंयची जगत म्हजे लागीं ना. म्हाका करूंक मन आसा तें बरें हांव करिना, बदलाक म्हाका करूं नाका तें खोटें हांव करता. देखून म्हाका करूंक खुशी ना तें हांव करता जाल्यार हांव न्ही बगार म्हणजे तें वस्ती करता तें पाताकच करता. देखून हो एक नियम म्हजे तें दिसून येता. हांवें बरें करूंक मन केल्ल्या वेळार वायटच म्हाका आपणाची ओडटा. म्हज्या काळजाच्या गुन्यांत देवाच्या नियमशास्त्रा विशयांत म्हाका संतोसता. पूण म्हजी विचार संगती पसंत करता त्या कायद्या विरोध झुजतलो आनी कायदो म्हजे कुडी विश्वांत वस्ती करता तें म्हाका दिसता. हो म्हज्या कुडी विश्वांनी वावरतल्या पातकांचो म्हाका गुलाम करूंक सोदता. कसलो निर्भागी मनीस हांव. मरणाचे पदवे काळ असलेल्या हे कुडी तावन कोण म्हाका वाटायत. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया उदेशी देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता. त्या देवाक जावं अर्गा. देखून म्हजी गत कसली जाल्या. म्हज्या गिन्यानान देवाच्या नियमशास्त्राक हांव काल सावन चलता तरी म्हजी अस्कत सैंब पदकाच्या नियमाक गुलाम जावनूच आसा. देवाचे उतर हे देवाचे उडुपकार. श्लोक. तुजी निती नियमा म्हाका शिकय सर्वेस्पुरा. तुजी नीती नियम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. बुदवंतकाय आनी समजणी म्हाका दी. कित्याक तुज्या उपदेशाचेर हांव पातयेला न्हय वे. तूं खरोच बरो. तूं करता तें सगळें बरें. तुजी निती नियमा म्हाका शिकय. श्लोक. तुजी नीती नियम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या सक्राक बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजो मोग म्हाका बुजवण आनी धैर्य दिवं. तुजो मोग जर मेळत तर हांव वचतलो. कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजो आनंद. श्लोक. तुजी नीती नियम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा हांव केदींच विसरचो ना. कित्याक ताच्या वरवीं तूं म्हजो जीव सांबाळताय. हांव तुजोच तर म्हाका वाटाय. तुजी उपदेश हांव पाळूंक सोदता. श्लोक. तुजी नीती नियम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या तेनिया. कित्याक सर्गींच्या राजाचे गोट लनाक तें उगडलाय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो.
तुमचे सोवे आसो भगेवोन लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या लोकांच्या जमाय लागीं जेजू सांगी लागलो अस्तमतेच्यान मोड उठलेलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तुमी सांगतात आनी तशेंच जाता दक्षिणेचें वारें वळूंक लागलें म्हणटना आज कठीण दग आसतली म्हूण तुमी म्हणटात आनी तशेंच जाता कपट्यानो मळबाचें आनी धरणीचें लक्षण पारखूंक तुमी जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक न्यायनितीचें कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर नातर वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आनी नितीकर्त तुका अमिना अधीन करीत आनी अमीन तुका बंदेन घालीत हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवंक फावरतामचो मोगाचनो आमच्याच काळाचो आमच्याच वेळाचो सांत जुआंव पावल दुसरो हाचें आज स्मरण आमी करनासाव आमकां कळीत आसले प्रमाणे फेब्रुवारीच्या 16 तारखेर 1986 ह्या वर्सा तो आमच्या मंगळुराकी तो पॅन करून आयिल्लो आनी ताचो संदेश ताणें हांगासर बचप्यांत प्रसार केल्लो आमकां कळीत आसा 129 इतल्या देशांक प्रयाण केल्लो एक व्यक्ती जावन आसा जुआंव पावल दुसरो आमी विचारूंक पुरो कित्याक हो इतल्या देशांक प्रयाण करून गेलो कित्याक ताणें लोकांची भेट केली कित्या पासत केवल जेजूचो मोग देवाचो मोग देवाची खाकुळतुकाय सगळ्या मनशा कुळाक प्रसार करच्या पासत तो सबार देशांक प्रयाण करून गेलो ताणेंच आंतरराष्ट्रीय युवा जनाचो दिवस सुरू केल्लो जावन आसा पाप जावन आसतना आनी लगभग 9 वर्सां ताणें आंतरराष्ट्रीय युवा जनांचो दीस हातूंत भाग घेतलो आनी युवा जनांक ताणें उत्तेजन दिल्लें जावन आसा तशेंच आंतरराष्ट्रीय कुटुंबाचो दिवसय ताणें आराम केल्लो जावन आसा कित्याक म्हळ्यार कुटुंबांतय जुआंव पावल दुसऱ्याक भरपूर मोग आशिल्लो कुटुंबांनी मस्त देसवाड जावन आसा कुटुंबांत नालिसाय आसा म्हणलें समजून ताणें कुटुंबाचो दिवस आचरण केल्लो जावन आसा तशेंच मोगाचनो सर धर्मा मदें एक बरो संबंद हाडच्या पासत पाप जुआंव पावल प्रयत्न केल्लें जावन आसा ताणें सर धर्मा मदें जुदेव धर्म जावंक पुरो इस्लाम धर्म जावंक पुरो ह्या सर धर्मा मदें एक बरो संबंद आमी आसा करी जाय एकामेका थंय आमी देवाची महिमा वळखून घे जाय म्हणल्या पासत तो वावुरलो जावन आसा आनी आमकां कळीत आसले प्रमाणे ताका सांत तशेंच भाग्यवान जावन पासारलो केदाळा म्हणून आमकां कळीत ना जावंक पुरो पूण दैवीक काकुळतीच्या आयतारा दिसा दैवीक काकुळतीच्या फेस्ता दिसा म्हणजे पास्कांच्या दुसऱ्या आयतारा दिसा ताका भाग्यवंत आनी सांत म्हणून पासारलें जावन आसा ताका सांत म्हणून आमचो आतांचो पाप साहेब फ्रांसिसान पासारलें जावन आसा कित्या पासत दैवीक काकुळतीच्या आयतारा ताका भाग्यवंत आनी सांत म्हूण पासारलें कित्या म्हळ्यार ताका दैवीक काकुळतीच्या तेर्सातय एक बरोसो संबंद आशिल्लो सांत फाउस्तिना हिचे थंय ताका एकदम गौरव आनी मान आशिल्लो आनी देखून तो सदां दीस दैवीक काकुळतीचो तेर्स मागतालो आनी त्या काकुळतीच्या तेर्सा मुखांत्र मनशा कुळाक देवाचें बोगसाणें
आनी मोग तो वांटून घेवन आशिल्लो. मुखाचे न्हू ह्या सांताची आज आमी परब करता आसतना आमी कितें शिकोवंक जाय. देव आमकांय ताच्या मोगांत वाडोवंक उलो दिता. आमी संवसारी साबार संगती आमच्या जाणव्यांत समजून घेता, पूण सर्गींच्यो संगती आमी ह्या जिवनांत आसतना जाता तितल्या मापान समजून घे जाय आनी देवाच्या वाटेन आमी चला जाय. देव आमचो मोग करता आनी तो मोग आमी हेरांक वांटी जाय म्हणून जुआंव पावल दुसरो वावुरलो. ताचे बरीच आमचें जिवन आमी जियोंक प्रयत्न करया आनी ताच्या मेटांनी आमी सोलोवंक मुखार सरया. आमेन. पेटवणे गीत D1 पानसंको 30 आणि 8 पेज 38 D1. आबा बापा सर्गीच्या घेऊन घेवा रक्तामासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बोदलू हुंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचें दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर अत्रेगा सोवें त्या सावा सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे आमच्या दंतें बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, तुजे परजेची ही भेटवणी दयेन मानून घे. भगवंत जुआंव पावलो दुसरो हाचे परबे समयार आमी ती तुका समर्पितांव आनी तिचे वरवीं तुज्या अपरिमीत मोगाची खाकुळत बगूंक आमा सर्वांक तूं फावो कर आनी आमचे संगी तूं सदांच राव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वतें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें स्मरण समरमतांव. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडतांव. थीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक आमी अत्रेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्त संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें,
तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स. नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. तुझ्या कोर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडबोंदारा आमची सोडबोंद कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मोरये देवाची मे संगती सान जुजे तिसो पोती, सान जुआंव पावलो दुसरो, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनाडा मेट्स या स्वीडीचे सर मार्तीर, भगवान धर्मदत्त आनी सर काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूंदरेची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां दाळ्यांत पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नान वरांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या बाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माय म्हाका सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. कुंभाराचें गीत गीत संको F
2 pansangko 7-3. Erga tuka Jesu moja mogar sorbondara काळीज मोचे मोगान तुझ्या भरमोगा सागोरा अर्घा तुका जेजू मोच्या मोगाल सोडवोंदारा काळीज मोचे मोगान तुझ्या भरमोगा सागोरा देव पण तुझे लिपो अबल बाळोक जालो खुर्साचे मरण सोसू तारोक मोजो जालो अर्घा तुका जेजू मोच्या मोगाळ सोडवोंदारा काळीज मोचे मोगान तुझ्या भरमोगा सागोरा अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां खरोच सजर आसाय म्हूण हांव पातयेता हांव सर वस्तू प्रास हांव सरुस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन म्हज्या काळजांत तूं आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन म्हाका केदींकच जेजू तुजे तावन म्हाका केदेंकच वेगळो आसा जावं म्हाका सोडी नाका वेगळो आसा जो म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन. प्रार्थुया अगणित देवा आमच्या प्रितीच्या बापा जेजूच्या आमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी ददोशी जाल्याव तांतूं भक्तीन वांटो घेतिल्ले वरवीं तुज्या सर्गींच्या संतोशांत वांटो घेवंक एक दीस संपूर्णायेन आमी पावशें कर तुजे तावन आमकां सदां दीस तुजी कृपा आनी भलायकी लाभो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार. गीत संको G7 पान संको 70 पेज 70 G7. Veta, veta, somia, tuzo spirit aungeta. Gata, gata, somia, tu Jesus ayau magta. Veta, veta, somia, tuzo spirit aungeta. Gata, gata, somia, tu Jesus ayau magta. Tus mozo tirada, tus mozo samarna, tus mozo tirada, tus mozo samarna. Veta, veta, somia, tuzo spirit aungeta. Gata, gata, somia, tu Jesus ayau magta. Veta, veta, somia, tuzo spirit aungeta. Gata, gata, somia, tu Jesus ayau magta.